नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे सगळ्यांचे स्वागत। इश्टानो, जैतीर उगवे हांगा जाल्ल्या गोळीबार प्रकरणात 5 जाणां मदीं 2 जाण हे IRBचे कॉन्स्टेबल आसा। इश्टानो, हालींच्या दिसांनी जे गुन्यांव घडटा खूब कडेन तातूंत खंय नाल्यार खंय हे पुलिसांचो इन्वॉल्वमेंट त्या गुन्यांवांत आसा अशें आतां दिसपाक लागलां। एक तर पुलीस स्वता गुन्यांव करता, ना जाल्यार ते गुन्यांवकारांक प्रोत्साहन दिता, ना जाल्यार त्या गुन्यांवकारांक आपल्या फाटल्यान घालता, तांकां वाटोवपाचो यत्न करता। काही वेळार खुबशे जाण पुलिसांच्या छळाक लागून, पुलिसांच्या सगळ्या त्रासाक लागून हे आत्महत्या मेरेन करपाची प्रकरणां गोंयांत घडल्या। पुलिसाचे एकूण जे तांचें वर्तन आसा, तांचो बिहेवियर आसा, तो खंय तरी हालपाक लागला काय कितें, तो दिसान दीस बिगडत चल्ला काय कितें, ताचेर कोणाचेंच नियंत्रण ना काय कितें, खुबशे लोक ह्या सगळ्या गजाली वयल्यान आवाज उठयता। हालीं कांय दिसां पयलीं विधानसभेंत काँग्रेसचे आमदार, हळदणेचे आमदार कार्लोस परेरा हांणी एक प्रकरण हाडिल्लें विधानसभेंत की एक कोण तरी कॉन्स्टेबल हो सर्व म्हणजे जाका आमी पावरफूल म्हणटा, सर्व शक्तिमान असो जाला। हो वाळपयचो पुलीस, तो सगळें कंट्रोल करता, तो हप्ते गोळा करता, तो बाकीच्या पुलिसांक हॅरेस करता, ताचेर महिला कॉन्स्टेबलाच्यो ताचेर कागाळी आसा आनी ताची जर संपत्ती पळयली, ताचें घर पळयलें आनी ताचे बाकीचे लिव्हिंग स्टायल पळयली, लायफस्टायल, ही ताचे PSI आनी PI परसय चड बरी आसा आनी चड तो जतान जगता, खूब रुबाबान जगता अशी एकूण परिस्थिती आसा। कोण ताच्या विरोधात आवाज उठोवपाक पळयना। पुलीसच जेन्ना अशा परिस्थितीचो सामनो करता, अशा परिस्थितींतल्यान वता, तेन्ना नागरिकांचें कितें, सर्वसामान्य नागरिकांची परिस्थिती कितें जाता हाचो एक विचार करा। इश्टानो, हे जे जैतीर उगवेचें प्रकरण आसा, त्या प्रकरणात 2 जे IRBचे पुलीस आसा ते थंयचे लोकल आनी रेती वेवसायांतल्यान हो गोळीबार जाला। आतां अशें सांगता की जे दिसा हो गोळीबार जाल्लो हे दिसा अकस्मात ती घडणूक घडूना, ताका थोडोसो फाटलो बॅकग्रावंडूय आसा। लोक ह्या इलिगल जो रेती वेवसाय आसा ताका विरोध करता। तांणी ह्या पयलीं खूब आवाज केला, तांणी पेडणे पुलीस स्टेशनाचेर मोर्चा काडल्या, सरकारी अधिकाऱ्यांक ताची निवेदनां दिल्या की तो इलिगल वेवसाय केन्ना तरी बंद करा, आमकां त्रास जाता, आमचे जमनी उदकांत वता, न्हंयत वता, न्हंयचे पात्र रुंद जाता आनी सगळी नासाडी जाता पर्यावरणाची आनी आमच्या जमीन जाग्यांची। पूण कोणें आयकलें ना। इश्टानो, सरकारी आशिर्वाद असल्या शिवाय अश्यो घडणुको म्हणजे ज्यो इलिगल रेती वेवसाय, तो खडीचो वेवसाय, तो चिऱ्याचो वेवसाय हो जावंकूच शकना। हे फंडामेंटल ट्रूथ म्हणजे जाका आमी एक वादातीत सत्य म्हणटा, तें सत्य आसा। आतां हें जर सत्य आसा जाल्यार तें सत्य सगळ्यांकच खबर आसा, सगळेच कडेन तें घडटा। तें अमक्याच तालुक्यांत, अमक्याच पुलीस स्टेशनार, अमक्याच एरियेंत घडटा अशें ना। गोंयांत सद्या सर्रासपणान ह्यो सगळ्यो गजाली चलता। आतां जेन्ना अश्यो गोळीबाराच्यो घडणुको घडटा तेन्ना त्यो लोकांच्या नजरे मुखार येता आनी लोकांच्या त्यो लक्षांत येता, ना जाल्यार त्यो चालू आसता, थंय कोणाचें नियंत्रण ना। इश्टानो, ह्या पयलीं एक कॉन्स्टेबल जाणें गुन्यांवकाराक क्रायम ब्रांचाच्या कस्टडींतल्यान पळून वचपाक मदत केल्ली। तो सुलेमान म्हणून जाणें जमनीचे वेव्हार मोठ्या प्रमाणांत केले गोंयांत, इलिगल वेव्हार, लोकांच्यो जमनी लाटल्यो। कोण ना गोंयकार हांगा जे रावना, जे विदेशांत रावता, तांच्यो जमनी परस्पर विकल्यो, ताची कागदपत्रां तयार केली। ताचें नांव सुलेमान। ताका पळून वचपाक त्या कॉन्स्टेबलान मदत केली। ताका 3 कोटीची खंय ऑफर दिल्ली सुलेमानान आनी त्या 3 कोटीच्या लालचे खातीर ताणें ताका पळून वचपाक मदत केली। आतां तो डिसमीस जाला सर्विसेंतल्यान। ज्या पुलीस कॉन्स्टेबलान म्हणजे अमित नायक हाणें मदत केल्ली आनी ज्या अमित नायकाक 3 कोटी रुपया मेळपाचे आशिल्ले, ताका मेळ्ळे काय ना मेळ्ळे खबर ना। अशे कितलेशेच पोलीस आसा,
अशे कितलेशेच गुन्यांवकार आसा की जांकां तांचेर कठोर कारवाई करपाची गरज आसा. पगार आनी लिव्हिंग स्टायल, लायफस्टायल हातूंतली जी फारकत आसा ही सर्वसामान्य मनशांक स्पश्टपणान दिसता. मनीस पगार कितलो घेता, तो कसले कपडे वापरता, तो कसल्यो गाडयो वापरता आनी तो कसल्या घरांत रावता, ताची फॅमिली कशी जगता हाची जर थोडेशें ऑडिट जर जालें जाल्यार क्लियरली दिसता, कोणाच्या लक्षांत येवंक शकता की तो पोलीस किंवा तो सरकारी कर्मचारी किंवा तो अधिकारी करप्ट काय तो बरो प्रामाणीक हें स्पश्टपणान कळूंक शकता. अशें ऑडिट पोलीस डिपार्टमेंट किंवा बाकीचे डिपार्टमेंटां करता काय कितें. खास करून पुलीस डिपार्टमेंट, एक्सायज डिपार्टमेंट, ज्या जाग्यार रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, ज्या जाग्यार पयसो हो व्हांवता, जो पयसो मेळूंक शकता, पयसो करप शक्य आसा, अशा डिपार्टमेंटाच्या कर्मचाऱ्यांचेर सरकाराचें किंवा त्या डिपार्टमेंटाच्या हेडांचें लक्ष आसा काय कितें. दिसना की कोणाचें लक्ष आसा म्हणून. ना जाल्यार प्रत्येक स्टेपीचेर, प्रत्येक पातळीचेर, प्रत्येक लेवलाचेर गोंयांत ज्या तरेन सध्या करप्शन चालू आसा, इलिगल कोर्टाक धुडकावन कोर्टाचे आदेश माननासतना, कोर्टाच्या आदेशाक भिनासतना ज्या तरेन सगळे हे वेवसाय सध्या चल्ल्या ताका खंयच नियंत्रण धरबंद दिसना. फाटीं एक प्रकरण रेल्वे पोलिसाचो एक अधिकारी जो लाच मागतालो इलिगल वेवसाय रेल्वेंतल्यान करपा खातीर, ताका मागीर सस्पेंड जालो तो. अश्यो कितल्योश्योच घडणुका आसा. एका पोलीस कॉन्स्टेबलान स्वता आत्महत्या केली कारण दुसरो जो करप्ट पोलीस आसा, जो हेड कॉन्स्टेबल जावं कोण आसा, तो ताका त्रास करतालो. स्वता जेन्ना पुलीस अशा परिस्थितींतल्यान वता तांकां न्याय कोणें दिवप. खंय तरी हाजो विचार गांभिर्यान जाता काय कितें, तो जायना हें ताचेर उत्तर आसा. सध्या गोंयचें एक डिपार्टमेंट, ज्या डिपार्टमेंटाचेर कितलेशेच प्रश्नचिन्ह आसा, गृह खातें, होम डिपार्टमेंट, जाच्या अंडर पुलीस येता आनी जाच्या अंडर हे बाकीचे ज्यो डिसिप्लिनरी जी खातीं येता, म्हणजे सेवा येता, त्या खात्यांत सध्या आसून नासून बरोबर अशी परिस्थिती जाल्या. थंयचे अधिकारी हे आयदर ते पिडीत आसा किंवा त्या पिडितांचेर अन्याय करपी आसा. दोनी थंयच आसा. एकटो अन्याय करता, एकटो अन्याय सहन करता, अशी सध्या सगळे कडेन तें सिच्युएशन आसा. पुलीस स्टेशनार वचपाक मनीस भिता, सर्वसामान्य मनीस भिता. ज्या जाग्यार तांच्याच कर्मचाऱ्यांक, तांच्याच पुलिसांक, तांच्याच बाकीचे कोण अधिकारी तांकां ज्या जाग्यार सुरक्षीत दिसना, थंय सामान्य मनीस कसो वतलो. आतां प्रश्न येता तो उगवेच्या परच्या गोळीबाराचो. आमी मुद्दम हो व्हिडिओ करता आसतना एक गजाल बारकायेन आमी पळयली की जो गोळीबार जाला तातूंत जे IRBचे 2 कॉन्स्टेबल आसा ते थंय पुलीस म्हणून गोळीबार करपाक वचूं नाशिल्ले. ते थंयचे नागरीक, ते थंय रावता. आतां आमी ताजेंय जस्टिफिकेशन करना की गोळीबार जर तांणी केला जाल्यार मोठी मिस्टेक केल्या, मोठी चूक केल्या. कारण सर्वसामान्य मनशाक एक वेळ कायदो खबर नासता, एक वेळ आपली कर्तव्यां सारकी खबर नासता, पूण पुलिशेन आशिल्ल्या मनशांक ती खबर आसपाक जाय. बाकीचे जेन्ना करता तेन्ना निदान तुमी तांकां रोखपाचो किंवा तांकां कडेक काडपाचो तुमी यत्न करपाक जाय. तुमी स्वता तातूंत इनवॉल्व जावपाक शकना. नागरीक म्हणून तुमी रेती वेवसायाक विरोध करताले, सगळें बरोबर आसा. सरकार ताका तुमकां न्याय दिना, ती गजाल बरोबर आसा. तुमी पोलीस स्टेशनाचेर मोर्चा काडले, ती गजाल बरोबर. तुमची निवेदनां आसा, तुमी विरोध केला, सगळें बरोबर आसा. पूण कायदो हातांत घेवपाचो अधिकार तुमकां ना. अशा वेळार खरो गुन्हेगार कोण आसा तो सुटून वता. आतां ह्या सगळ्या प्रकरणांत जो रेती वेवसाय थंय करता ताचें नांव कित्याकच केन्नाच फुडें आयलें ना. ताका अरेस्टूय जाली ना. जाणीं ते कामगार हाडिल्ले, तांचेर गोळीबार जालो. तो गोळीबार जालो म्हणून उगवेच्या मनशांक अरेस्ट जाली. पूण जो हो वेवसाय करता, जाणीं आतां मेरेन ह्या वेवसायांतल्यान कोट्यवधी रुपये जमयल्या, भरपूर करप्शन केलां,
तो मनीस कोण, तो सूत्रधार कोण, हे कोण सांगतलो, हें कोणें फुडें हाडप, ताचें नांव फुडें येवपाची शक्यताय कमी आसा, कारण तो एकटो ना. ती एक मोठी, आमी फाटीं म्हणिल्लें की ती एक मोठी एक सर्कल आसा, एक चेन आसा, तातूंत सगळे अडकल्या, तातूंत सकयल्यान वयर मेरेन सगळे इनवॉल्व आसा. कोणाच्या विरुद्ध थंय कांयच जायना, सगळे एकामेकांत सामील आसा. आनी रेंव वेवसाय आसूं, चिरे वेवसाय आसूं, 70 गांवचे गांव चिऱ्यांनी उद्ध्वस्त केल्या. पेडण्याच्या गांवचे गांव, जमनीचे जमनी सगळ्यो चिऱ्यांनी गेल्यो. हीच परिस्थिती ही बिचोलेंत आसा, हीच परिस्थिती ही धारबांदोड तालुक्यांत आसा, हीच परिस्थिती सांग्यार आसा, केप्यां आसा आनी काणकोणांत आसा. जे जाग्यार तुमी नांव घेया, चिऱ्यांचे इल्लिगल कितल्योश्योच तुमकां घडणुको दिश्टी पडटल्यो. खडयेचे कितलेशेच क्वारी इल्लिगली चलता आसतना लोक उलयता ओपनली, लोक सांगता कारवाय कित्याक जायना. रेंवेचें हेंच प्रकरण आसा. रेंव जर बंद आसा जाल्यार ती बंद आसपाक जाय. ती एकूय एक हें सुद्दां, एक व्हडें सुद्दां थंय वचूंक जायना आनी ती रेंव काडपाक जायना. तें जातलें तेन्नाच कायद्याची अंमलबजावणी सारकी जाल्या म्हणून हें मानप शक्य आसा. नाजाल्यार ह्यो घडणुको ज्यो जैतीर जाल्या त्यो घडणुको जायत रावतल्यो गोंयांत आनी त्यो चालू उरतल्यो. इश्टानो, पोलीस आतां फक्त हे पोलीस कर्मचारी उरूना, ते बिझनेसमॅनय जाल्या. वेगवेगळ्या सद्या बिझनेसांत गोंयच्या, ते मागीर पर्यटन आसूं, ते मागीर टावट म्हणून काम करतात त्या वेवसायान आसूं, ते मागीर हॉटेल वेवसाय आसूं, ते शेक चलोवपाचे वेवसाय आसूं, सगळे जे जे जाग्यार पयसो मेळप शक्य आसा थंय ते पोलिसांनी आतां पार्टनरशीप सुरू केल्या अशें सर्रास थंयचे थळावे लोक उलयता आनी सगळ्यांक खबर आसा. हातूंतल्यान मेळपी पयसो हो दिसता, जशें हांवें आतां सांगलां की तांची फॅमिली कशी जगता, ते कशे जगता, तांची लायफस्टायल कशी आसा, एकदां तपासा म्हणून. हे पुलीस जे कॉन्स्टेबल लेवलाचे, जे ड्युटी मास्टर आसा, जे आनी कोण आसा, जांचे कडेन थोड्योश्यो पुलीस स्टेशनाची जबाबदारी आसा, ते कांय वेळा नव्या पुलीस हाका सब इन्स्पेक्टरांक सुद्दां त्रास करता, तांचो छळ करता, अश्यो कागाळी आसा. एखाद्याच्या विरोधांत कागाळ करून ताणें जीव दिला अशी सुद्दां प्रकरणां हे घडिल्लें आसा. संदीप झरमेकर हे कॉन्स्टेबलाची ही कथा अशीच आसा. जो ड्युटी मास्टर आशिल्लो कॉन्स्टेबल, तो संदीपाक त्रास करतालो अशें कार्लोस परेरान एसम्बलींत सांगलां आनी जो त्रास करतालो ताचें नांवूय घेतलां. ताणें आत्महत्या केली. प्रथमेश गावडे ह्या भुरग्यान पुला वयल्यान उडी मारून आत्महत्या केली. तातूंत 2 लेडी कॉन्स्टेबलांक म्हणजे ताका हॅरेस करताले म्हणून पयलीं अटक जाली आनी ती सस्पेंडूय जाल्या. अश्यो कितल्योश्योच घडणुको आसा ज्यो घडल्या उपरांत मागीर खंय तरी कारवाय करपाक जाय म्हणून ह्यो कारवाय जाता आनी आमी कारवाय करता अशें दोळ्यांक उजो लावपा खातीरय हें घडटा. पण ह्यो मुळांत कित्याक ह्यो गजाली घडटा, त्यो थांबप शक्य ना काय कितें? जे पुलीस कर्मी जे करप्ट म्हणून सगळे तांकां वळखता, ते राजकारण्याच्या लागीं आसा ही सुद्दां चर्चा आतां आयकपाक मेळटा की कितें जालें जाल्यार आपणाक वाटावपी हो आपलो जो कोण हें आसा, आखा जाका म्हणटा, तो आसा आनी तो आमकां वाटायतलो. कांय वेळा ते करपी ते जे कलेक्शन करता, तें कलेक्शन खरेंच आनी कोणाच्या बोल्सांत वता काय ताज्या बोल्सांत वता काय खंय पावता, हे विशीं सुद्दां प्रश्नचिन्नां आसा. आतां क्रिमिनलायजेशन ऑफ पोलीस डिपार्टमेंट किंवा पोलीस तांचे पोलिसींग हाचेर जेन्ना लोक चर्चा करपाक लागल्या, हाचो अर्थ असो की खंय तरी गजाली ह्यो लोकांच्या पाशयेसाच्या भायर पावल्या. लोक आतां ह्यो गजाली घेवंक शकना. लोकांक आतां अशें दिसपाक लागलां की गोंय खंय चल्लां, गोंयची परिस्थिती आयज खंय आसा. सर्वसामान्य मनीस खंय तरी कश्ट करता, त्रास काडटा आनी तो आपल्या रोजीरोटी, आपलो रोजगार कसो तरी चलयता. अशे जे लोक आसा जाका
जांकां कितेंच करपाची गरज पडना, जांचें फक्त काम हें दुसऱ्यांक लुटप, दुसऱ्यांक त्रास करप, तांचे कडल्यान पयशे काडप आनी आपूण बरें आयुश्य जगप. तांकां जर विचारलें जाल्यार प्रॉपर्टी खंयच्यान आयली जाल्यार ते फाल्यां सांगता की आपल्या बापायची, आपल्या आवयची, आपल्या बायलेची, आपल्या भुरग्यांची आनी कोणाची. ह्या लोकांची चवकशी जावपाक जाय. बापाय कडेन खंयच्यान आयले, बायले कडल्यान खंयचे आयले, बायलेन जर बंगलो बांदला जाल्यार खंयच्या पयशांतल्यान, कोणाच्या पयशांतल्यान बायलेन बंगलो बांदला, तिजो सोर्स कितें इन्कमाचो. भुरग्यांचे जर जालें जाल्यार भुरग्यांचो सोर्स कितें, बापायचो जाल्यार बापायचो सोर्स कितें आनी बाकीचे हाची चवकशी जावपाक जाय. ती चवकशी खंयच जायना. एक सादो सर्वसामान्य एक हवालदार हो बंगलो कसो बांदूंक शकता? फॅमिली 4 लोक, तांकां पोसपाची जबाबदारी आनी पगार तुटपुंजो. पुलिसांक पगार हो तसो खूब कमी आसा, अन्याय आसा पुलिसांचेर. प्रामाणीक कोण आसा त्या ह्या सगळ्या परिस्थिती कडेन झुजून आपले फुडें वचपाचो यत्न करता. पूण अशे लोक जे करप्ट आसा तांकां बशिल्ले कडेन पयशे मेळटा, तांकां बशिल्ले कडेन ह्यो सुखसोयी सगळ्यो मेळटा, सुविधा मेळटा, गाडयो मेळटा, रावपाक बरीं बरीं घरां मेळटा आनी तांचेर कसलीच कारवाय जायना, तांची कोण चवकशी करना आनी तांचेर कोणाचें लक्षय वचना. केन्नाय मागीर चुकून जेन्ना एखादी गंभीर घटना घडटा तेन्ना तो लोकांच्या दोळ्या मुखार येता. पूण त्या दिसा मेरेन कित्याक रावपा जाय कोणें? सरकाराक हें खबर ना काय कितें? जर खबर आसा जाल्यार ती कारवाय जावपाक जाय. जावना जाल्यार कोणाचो तरी इंट्रस्ट तातूंत लिपला हें स्पश्ट जाता. इश्टानो, हालीं ज्यो घडणुको गोंयांत सगळ्योच घडपाक लागल्या त्या प्रत्येक घडणुकेंत हे पॉलिटिकल खंय नाल्यार खंय कनेक्शन दिसता. तो एक तर कोणा खातीर तरी तें काम करता, किंवा तो कोणाचो तरी लागचो आसा, किंवा ताका जर फाल्यां कितें घडलें जाल्यार वाटोवपा खातीर कोण तरी धांवून फुडें येता. अशी सगळीच परिस्थिती ही थांबपाची वेळ म्हाका दिसता आयल्या. ना जाल्यार एक दीस हाचो स्फोट जातलो. लोक आतां ना म्हणल्यारय रस्त्यार येता. प्रत्येक गोश्टी खातीर लोकांक आतां रस्त्यार येवन झूज दिवचें पडटा, विरोध करचो पडटा आनी प्रत्येक गजाली खातीर तो न्याय मागत आसता. मागीर अन्याय करपी कोण? अन्याय जर करता जाल्यार ताचेर कितें कारवाय जाता हें एकदां आतां खंय तरी सरकारांनी स्पश्ट करपाक जाय. गजाली जर सुदारना जाल्यार त्यो कित्याक सुदारना तेंय सांगपाक जाय लोकांक. आनी खंय नाल्यार खंय ही परिस्थिती बदलपाचो यत्न जावपाक जाय. ना जाल्यार सरकाराक सुद्दां कांयच ना जाल्यार वेंचणुकेच्या वेळार ह्या सगळ्या प्रश्नांची जाप दिवची पडटली. इश्टानो, वाहतूक खातें आनी पुलिसांचें वाहतूक खातें हे खुबदां अश्यो धडक कारवायो सुरू करता. तातूंत एक कारवाय आसता ती टिंटेड ग्लासांची. म्हणजे जे काळी जाळी लावन गाडयांक फिरता ती सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशानुसार ती जाळी वापरपाक मेळना. पूण सर्रास नागरिकांनी उपरांत जेन्ना हो आदेश आयलो आपापले जे टिंटेड केल्ले ग्लास गाडयांचे ते टिंटेड ते जे हें आसता स्क्रिनी त्यो काडल्यो. पूण आयज जर कोणाच्या गाडयांक हे टिंटेड ग्लास आसा म्हणून जर पळयले बारीक, तुमी सर्वे करा मुद्दाम, ते पुलिसांच्यो गाडयो ह्यो काळ्या काचांच्यो आसता चडश्यो. पुलिसांच्यो गाडयो ह्यो सदांच चुकीच्या जाग्यार पार्क केल्ल्यो आसता. ह्यो प्रायवेट गाडयो आसा त्यो. आनी पुलिसांचें सार्वजनीक वर्तन हें खंय गेल्ले कडेन ते मागीर क्लबांत वचूं थंय धिंगाणो, रेस्टॉरंटांत वचूं थंय फुकट खावप, आनी खंय गेले थंय ताचो फायदो उठोवप, लोकांक धमकावप, हें सगळें चालू आसता. कोस्टल बेल्टांत तर कांय पुलीस थंयचे राजे जाल्या. ते स्वताक सिंगम म्हणटा म्हणून घेता लोकां कडल्यान आनी आपणाक जशें जशें जाय जे पद्दतीन तांकां थंय मजा मारपाक जाय थंयचे अनअभिशिक्त सम्राट अशें तांकां कांय लोक म्हणटा. आनी तांकां तातूंत खूब मोठेपण दिसता. ते तातूंत खूब मिरयता आपले पद्दतीन. आनी कालचो जो सगळो प्रकार आसा तो तसोच ते आनी नेटान चालू दवरता. हें सुद्दां एक नोट करपा सारकें की जे पुलीस आपलो मार्ग सोडटा
जे आपणाक घालून दिल्ली जी लक्ष्मण रेषा आसा ती हुंपता तेन्ना हे अशे प्रसंग घडटा तरी तातूंतल्यान कोण बोध घेता अशें दिसना. कालची गजाल आज परत फुडें चालू आसा आनी पुलीस प्रत्येक दिसा खंय नाल्यार खंय चुकीच्या कारणा खातीर एक वादग्रस्त जायत आसता आनी ते तांची कांय घटना घडामोडी आसा त्यो दर दिसा खंय नाल्यार खंय लोकांक दिसून येता. आमी हांगा थांबता. व्हिडिओचे विचार जर तुमकां मान्य आसा जाल्यार तुमी व्हिडिओ लायक करा, शेअर करा आणि चॅनल सबस्क्राईब करा. धन्यवाद.